एक खण सुरू करपाक सरकारान दिल्या परवानगी. पुती गांवकर म्हणटा गोंय सरकाराचे परवानगेन सगळ्योच खणी करूं येतात परतून सुरू. पणजी मतदारसंघाचे पोटवेंचणुकेचो प्रचार सोंपलो. 23 मे उपरांत येतले आमचेच सरकार. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान उक्तायलो हावेस. काँग्रेस म्हणटा भाजपा आशिल्ली डिफेन्सिव्ह मोडात. साळावलेच्या स्थलांतरितांचो भौशीक बांदकाम विभागाचेर मोर्चा. सेगीत उदका पुरवण करपाची लोकांनी केली मागणी. मुळावी घरां सोडल्या उपरांतय उरल्यात तानेल्लेच. सिद्धार्थाचे गाडयेर ब्रेस्तारा राती शेवटून मारली बाटली. गुन्यांवकाराक धरतलेच. मुख्यमंत्र्यान दिले उतर. काँग्रेस म्हणटा सहानुभूती मेळोवपाक भाजपानच रचिल्ले हे नाटक. येवकार हांव शिवेंद्र तारी. पळयात खबरो विस्तारान. गोंयच्यो खणी परतून चालू जावं येतात. खण कामगार संघटनेन तसो अदमासय उक्तायला. ताका तशें कारणय आसा. गोंय सरकारान एक खण कंपनीक खण परतून सुरू करपा खातीर परवानगी दिल्या. पूण कामगार फुडारी पुती गांवकाराच्या कोतान खणी सुरू करपा खातीर केंद्रा कडल्यान पर्यावरण परवाने घेवपाक जाय. पूण सगळे परवाने राज्य सरकारा कडल्यान घेवं येतात. MMDR कायद्यात हालींच जाल्ले दुरुस्तेचो आदार घेवन तशें करप शक्य आसा. पळयात पुराय बातमी. गोंयच्यो खणी बंद जावन आतां कितलोसोच तेंप जालो. वेगवेगळ्या सुवातांचेर सांचून आशिल्लो खण माल पावणेच्या माध्यमांतल्यान विकपा खातीर सरकाराचे यत्न चल्ल्यात. तशेंच 88 खण लिजांचें नूतनीकरण करपाचे यत्न चालू आसात. एकदा परवानगी घेतल्या उपरांत 18 खणी चालू करूं येतात अशें मुख्यमंत्र्यान परतून एक फावट सांगलें. आज गोंयची पयली मायन सुरू करपाक सरकारान परमिशन दिला तेका. नथुरमाल अँड कंपनी आसा तिका. आणि खंयची कंपनी ती? नथुरमाल. ओके. खंय ती? साखळे. तेका सांगला की तुझे EC आणि जे कितें आसा ते क्लियर कर. आता हे EC आसा ते थोड्याचो कालच्या पेपराचेर संदर्भ वाचलेलो आहे. कमेंट्स वाचलेले. अशें आसा आतांच्या नवीन कायद्या प्रमाणे 100 हेक्टरच्या सकयल जे आसा 99.99 तेका स्टेट EC लागता, सेंट्रल EC लागना. मागीर ते आतां तेंच्यांनी आतां नवीन हेंच्यांनी येवन मागीर ते कंबायन करपाक लायला. तो भाग वेगळो 2012. पूण एक्चुअली ओरिजिनल लिजां जी आसात, कन्सेशन जी म्हणटात ती सगळी कन्सेशन लेस दॅन 99 हेक्टर्स आसात आणि तेका लागून केंद्रा कडेन वचपाची गरज ना. EC स्टेट गव्हर्नमेंट दिवं शकता. आणि स्टेट गव्हर्नमेंटाक जाय जाल्यार सगळं प्रोसिजर करून विदिन ए मंथ तो मायन सुरू करू शकता. खण महामंडळाच्या माध्यमांतल्यान बंद जाल्ल्यो खणी परतून चालू करून दाखयात अशें आव्हान पुती गांवकारान दिलां. म्हणून हांव राजू विधायकाक इतकेंच सांगता, ज्यो कितें पळय ज्यो मायनी 88 मायनी सोडून किंवा बाकीच्यो मायनी ज्यो बंद आसात ते करा. कॉर्पोरेशन त्यो चालू करून दाखयात एकदा. हांव रिक्वेस्ट करता तेका तेणी प्रयत्न करचो, फुडें सरचो आणि ते कॉर्पोरेशन करून चेअरमॅन कोण क्लाउड आल्वेसाक जाल्यार करा जाल्यार कोणागेर करात चेअरमॅन त्या कॉर्पोरेशनाचो. आणि बेगीन त्यो ज्यो मायनी बंद गेली 10-15 वर्सां बंद आसा त्यो मायनी सुरू करा कॉर्पोरेशन करून. आता कालच्या चौगुलेच्या वर्कारांक रिट्रेंच केल्यात कश्टीच्या 54 लोकांक. आणि फाल्यांच्यान तुमचे म्हायती खातीर सांगता थंय चौगुले मायनीचेर मॅनेजमेंटाचो कोणूच येवचो ना. आणि तो येयलो जाल्यार ते तेंची जागा न्हय, ती गव्हर्नमेंटाची जागा. थंय वर्करान जर फाल्यां कितें जर डिसिजन घेतले जाल्यार थंय युनियनाक थंय रिस्पॉन्सिबल करपाना. गोवा मायनिंग पीपल फ्रंटाक थंय रिस्पॉन्सिबल धरपा जायना. फोंडेच्यान आमचो खबराकार कृष्णा नायक. पणजेचे पोटवेंचणुकेचो प्रचार शुक्रारा सोंपलो. पूण तो गाजलो. मात उमेदवारांच्या विधाना परस निकाला उपरांत नवे सरकार घडटले काय कितें ह्या मुद्द्याचेर निमण्या दिसाय तेंच जालें. भाजपाचो मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान पर्यायी सरकार घडपाची शक्यताय परत एक फावट फाफडून उडयली. जाल्यार पणजे धरून सगळ्याकच भाजपा डिफेन्सिव्ह मोडान आसा अशें काँग्रेसीचें म्हणणें. खरें कितें आसूं पूण काँग्रेसीचो उमेदवार बाबूश मोन्सेराताक क्रिमिनल म्हूण बदनाम वा गोवा सुरक्षा मंचाचो उमेदवार सुभाष वेलिंगकाराक बदनाम करपाची पत्रकां वाटप अशे प्रकार हो प्रचार सोंपतना पळोवंक मेळ्ळे. हें तितलेंच खरें. तातूंत सिद्धार्थ कुंकळकाराचे गाडयेर बाटली मारली. हे फाटभुंयेर पणजेचो सुजाण मतदार कितें निकाल दिता तें पळोवचें पडटलें. आनी सध्याच्या सरकाराचो फुडारय ताचेरच थारतलो. मनोहर पर्रीकार संवसाराक अंतरलो देखून पणजेची पोटवेंचणूक जाता. भाजपाने पर्रीकाराची याद करून सिद्धार्थ कुंकळकाराक वेचून दियात असो उलो मारला. वांगडाच निमण्या दिसा लेगीत आरोप प्रत्यारोप चालूच आशिल्ले. कुंकळकाराचे गाडयेचेर बाटली मारपाची घडणूक घडली. पूण हो प्रचार सोंपयतना मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत मात म्हणटा नवे सरकार हाडपाचो काँग्रेसीचो दावो म्हटल्यार तांकां दिसा उजवाडा पडिल्ली सपनां. पळयात. माननीय मोदीजीचे सरकार वयर येता
त्या खातीर हीच 3 न्ही फुडलीं 5 वर्सां सुद्दां गोंयांत भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसा. तो लोकांक भुलोवपा खातीर घरात एक नोकरी दितलो म्हणून सांगता. म्हाका दिसता कालच्या सभेत तेजो मेन मुद्दो आशिल्लो घरात एक नोकरी दितलो. एक तर काँग्रेसचें सरकारूच येवपाना, नोकऱ्यो दिवपाचो प्रश्न येयना. दुसरो हांव ताका प्रश्न विचारता मोन्सेराताक की आयज पर्यंत काँग्रेस सरकाराच्या काळात ताणें तालिगांवांत कितल्या जाणांक नोकऱ्यो दिल्या, ताणें सांताक्रूज कितल्या जाणांक नोकऱ्यो दिल्या. काँग्रेस म्हाका दिसता मॅक्झिमम काळ काँग्रेसीत ह्या राज्यांत राज्य केलां आनी कितल्या जाणांक नोकऱ्यो दिल्या आनी कितल्या जाणांक नोकऱ्यो विकल्या ह्यो तेंच्यांनी स्पश्ट करच्यो. काँग्रेसच्या कार्यकाळात म्हाका दिसता मोठ्या प्रमाणात नोकऱ्यो विकल्यो वयता. भारतीय जनता पार्टीच्या कार्यकाळात बऱ्याच जाणांक नोकऱ्यो ह्यो दिल्यो वयता, मेळटा अकॉर्डिंग टू देअर मेरिट्स अशें म्हाका दिसता. सरकार आमचेंच आसतलें आमकां खात्री आसा. गेल्या 25 वर्सां मनोहरभाईची वाटचाल पणजेकरांनी दिल्ले ताका आशिर्वाद, वेळोवेळी दिल्ले आशिर्वाद आनी मनोहरभाईच्या सक्सेस स्टोरीक आशिल्लो पणजेकराचो प्रचंड असो वांटो. एक इमोशनल कॉर्ड ह्या कॅम्पेनान पणजेकरांचे कडेन एस्टॅब्लिश करपाची एक संदी मेळ्ळी. काँग्रेसीचो गोंय प्रदेशाध्यक्ष गिरीश चोरणकार सांगता, पणजेकारांक एग्रेसीव आनी डिफेन्सीव प्रचार पळोवपाक मेळ्ळो. भाजपा डिफेन्सीव आशिल्लो. तांचे वेले आरोप आनी निश्क्रियता न्हयकारपाकच तांची ताकद गेली. जाल्यार बाबूश मोन्सेरात म्हणटा, आपणे 17 वर्सांचे राजकीय कारकिर्दीत हिंसाचाराचें कसलेंच काम करूंक ना. पणजेकारां मुखार एक विजन दवरलां आनी ताका लागून पणजेकार आपणा वांगडाच रावतले. पळयात तो कितें म्हणटा तो. सो 2 एग्रेसीव कॅम्पेन दिसताले आनी एक डिफेन्सीव कॅम्पेन दिसताली. म्हणजे बीजेपीचे कॅन्डिडेटाची फ्रॉम डे 1 कॅम्पेन फक्त डिफेन्सीव जाली. पयलीं तांकां डिफेन्सीव करपाक गेली की पर्रीकरा चल्याक तिकेट कित्याक न्ही आनी हेका कित्याक तिकेट. आमचे कॅन्डिडेटाचो फोकस आशिल्लो मॅनिफेस्टो आनी तेगे विजन. तो थंयच्यान लोकांचे लक्ष डायवर्ट करपाचे प्रयत्न हो डिफेन्सीव कॅन्डिडेट जो बीजेपीचो आशिल्लो सिद्धार्थ तो करतालो. तेगे एंटायर काडून पळयात. तेगे कॅम्पेन सारकी डिफेन्सीव. आनी डिफेन्सीव कॅम्पेन कित्याक तांकां जे मेन इश्यूज आसात तेंचेर डिस्कशन जाल्लें नाका आशिल्लें. थंयच्यान फोकस कसो डायवर्ट करपाक सोदताले. पूण आमी स्ट्रॅटेजिकली एक पळयलें की आमचो जो फोकस आशिल्लो एक म्हणजे आमची विजन आनी दुसरें 25 वर्सांचें फेलियर. तिसरें जे करप्शन चलतालें त्या हेजेर स्मार्ट सिटी JSIDC. आमी आमचो कॅम्पेन डेविएट जावपाक दिलो ना. सिद्धार्थ कुंकळकारान खूब प्रयत्न केले. गव्हर्मेंट मशिनरी यूज केली, वेगळे वेगळे आरोप घातले, वेगळे फटी घेतल्यो. ते डायवर्ट करपाक सोदताले. आमी परत आमचें कॅम्पेन मेन लायनीर हाडपाक सोदताले. म्हाका दिसता थंय खंय तरी आमकां सक्सेस जालें. Election Commission should take a note that these people are using the police machinery. I believe it should be fair. In democracy, we need to have a fair election. We have not played any foul as far as elections are concerned. There is nothing from our part. And we have never disturbed any peace any time in my last 17 years in my political life. गोवा सुरक्षा मंचाचो फुडारी सुभाष वेलिंगकाराच्या चारित्र्याच्यो तिस्त्यो वादऱ्यो करपी निनावी पत्रकां पणजे वाटल्यांत. ही पत्रकां वाटिल्ल्या मनशा आड कागाळ दाखल करपाचें मंचान थारायलां. एका अनवळखी मनशान सकाळीं दिसाळ्यांनी घालून ही पत्रकां वाटिल्ल्याचें गोवा सुरक्षा मंचाचे बायल फांट्याची मुखेली रोशन सामंतान सांगलें. ही पत्रकां वाटपा फाटल्यान काँग्रेस वा भाजपाचोय हात आसूं येता असोय दुबाव मंचान उक्तायला. आज पणजीकरांना डर्टी पॉलिटिक्स म्हणजे काय असतं ते या पत्रकाच्या माध्यमातून दिसतंय. वेलिंगकर सरांवर नको झालेली चिखलफेक, त्यांच्या चारित्र्यावर केलेली चिखलफेक ही अतिशय निंदनीय स्थिती आहे. ज्याला कोणाला चिखलफेक करायची आहे त्याने 15 दिवस त्याला करायची इच्छा झाली नाही. जर या सगळ्या गोष्टी वेलिंगकर सरांबद्दल नको असलेल्या ज्या लिहिल्या गेल्या आहेत त्या जर माहिती आहेत, त्याच 15 दिवस गप्प का बसलेले, ज्यांनी कोणी पत्रक छापलं आहे त्याच्याबद्दल मी म्हणते. का गप्प बसले आणि आज आता इलेक्शनला 2च दिवस, मतदानाला 2 दिवस राहिलेले असताना का पणजीकरांच्या मनामध्ये नको झालेली घाण भरण्याचा प्रयत्न केला जातोय हे खरंच शोधून काढण्याची गरज आहे. जो कोणी माणूस असेल, ज्या कोणी हे नीच कृत्य केलं असेल त्याच्यावर अब्रू नुकसानीचा दावाही ठोकणार आणि कंप्लेंटही करणार आहोत, क्रिमिनल ॲज वेल ॲज सिव्हिल ऑल्सो. सांताक्रूज मतदारसंघात फाटल्या 5 वर्सांत बाबुशान कितेंच केलें ना.
तो आता दरेका पणजेकाराक नोकरी दितलो अशें खंयचे तोंडान सांगता. अनिल होबळेन बाबुशाक प्रस्न विचारला. आपूण गुन्यांवकार आशिल्ल्याचें स्वताच बरोवन दिता तो मनीस दुसऱ्यांक बोटां कशी कितें दाखोवंक शकता अशें तो विचारता. पळयात. फाटलीं 5 वर्सां तो सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमदार म्हणून आसलो. म्हाका ताका एकूच प्रश्न करपाचो आसा, फाटल्या 5 वर्सांक तेणें कितक्या जाणांक सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सीन नोकऱ्यो दिल्यो, आनी जो मनीस आपणाचेर 11 केसी आसा म्हणून पेपराचेर पब्लिकेशन दिता आनी आपूण बरो हो वायट, हेणें इतके खाल्ले तेणें तितके खाल्ले म्हणटा, हेका रायट खंयचो आसा काय म्हणटा. तुवें कितें केलां स्मगलिंगाच्या पोतान रेपिस्ट म्हणून ते सगळे तुजे तूंच बरोवन दिता आनी आयज बऱ्या मनशाक पोटान दाखयता. आम आदमी पार्टीन वेंचणूक प्रचार गुठलायतना घेतिल्ले पत्रकार परिशदेंत काँग्रेस आनी सत्ताधारी भाजपा सरकार दोगांचेरय फोग काडलो. काँग्रेस म्हणटा पणजेकारांक नोकऱ्यो मेळटल्यो, जाल्यार मुख्यमंत्री दुसऱ्या राज्यांनी वचून गोंयांत काम दितले अशें सांगता असो आरोपय ताणें केलो. पळयात. गोंयचो CM तो जाहीर करता की पणजे इलेक्शन जें आसा इट इज नॉट रिलेटेड टू एम्प्लॉयमेंट इश्यू. तो गोंया भायर वता आनी दुसऱ्या राज्यांनी सांगता की आमी तुमकां जॉब दितले म्हणून. सो हांगाच्या तरणाट्याचेर एके वटेन मुखेलमंत्री अन्याय करता, तर दुसरे वटेन एक उमेदवार दुसऱ्या पक्षाचो आपूण सरकारी नोकरी दितली म्हणटा. आतां हे फक्त तुमकां मायनिंग चालू करता म्हणून तुमकां एक लालूच दाखोवप, तुमकां हांस उडोवप आनी मतां मेळप हो प्रकार चल्ला. पणजेकार सगळे शिक्षीत आसात, तांकां फाटल्या 2.5 वर्सांक कितें जालां तें सगळें खबर आसा आनी त्या प्रमाणे तांच्यांनी हे फावट मतदान करपाचें कितें आनी कशें तें थारायिल्लें आसा. पणजेच्यान आमचे व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख, अमर चावरिया, यशवंत परब आणि श्याम चारी. आता घेऊया एक ल्हानसो विसव. साळावलेचे धरण पुराय दक्षिण गोंयची तान भागयता, पूण ते खातीर ज्या लोकांचे गांव बुडयले ते मात उदकाक पातीचेर जाल्यात. सांग्यार वाडे कुर्डी हांगा स्थलांतरीत केल्ल्या ह्या विस्थापितांनी शुक्रारा सांगेच्या भौशीक बांदकाम खात्यार मोर्चा व्हेलो. फुडल्या म्हयन्या भितर उदकाचो प्रश्न जाग्यार घालो ना जाल्यार परत मोर्चा घेवन येतले अशी शिटकावणी तांणी दिल्या. दुसरे वटेन बाळेच्या काजू वाड्यावेल्या लोकांकय उदका खातीर 4 किलोमीटर पयस येवचें पडटा. साळावली धरणाच्या बांदकामाक लागून ह्या लोकांक वाडे कुर्डी स्थलांतरीत केल्ले. बायक उदक आसा पूण ते तांकां मेळना. भौशीक बांदकाम खात्याच्या उदका विभागाक सांगल्यार ते हात वयर करतात अशें थळावे लोक म्हणटात. अधिकाऱ्यांचे अकार्यक्षमतेक लागूनच तांकां उदक मेळना. तांच्यो मुळाव्यो गरजो तरी पुराय करच्यो अशें ताणें मागलां. थंय लागीं उदक ना आनी जें उदक जें आसा पळय न्हू, बांयक उदक आसा पूण आमकां तें वयर मेळना. हें सगळें जें आसा पळय न्हू, हे डिपार्टमेंट जें आसा न्हू, हेजे कारणां खातीर आमकां तें तशें जालां. बट ते आपूण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना हें करपा खातीर. हे खातीर आमकां हे त्रास सहन करपा पडटा. दुसरी गोश्ट, आमी धरणग्रस्त मनीस, खरें म्हळ्यार गव्हर्मेंटान जेन्ना आमकां थंय शिफ्ट केले तेन्ना सगळें प्रोविजन करून आमकां तें थंय धाडपाचें आसलें, पूण गव्हर्मेंटान तें आमकां कांयच करूं ना. गव्हर्मेंटान जें आसा तें आमकां कांयच करूं ना. आतां हेजे मुखार हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागतां की आमची ज्यो गरजो आसा त्यो तुमी गव्हर्मेंटान पूर्ण करच्यो. उदकाचो प्रॉब्लम आसा, आतां AE जे आनी JE आसा पळय न्हू, म्हाका दिसता हेच चड जबाबदार आसा. हेंचेर मुख्य करून हेंचेर लक्ष दवरपा जाय आनी हेणी जर काम बरोबर जर केलें, मॅनेजमेंट जर बरोबर केलें न्हू, जाल्यार आमकां योग्य पर्यंत सारकी उदक मेळटलें. कितली दिसां उदक तुमकां? उदक सादारण जवळ 2 म्हयने जाले उदकच येना सारकें. 2-2.5 म्हयने जाले सादारण. लोकल MLA सांगून लोकल MLA येवन पळोवन गेलो. MLA ह्या लोकांनी सांगलें की आपण 4 दीस भितर तो नॉन रिटर्निंग वाल बसयता आनी आमी तें सगळें करता म्हणून. पूण हे उलटी गड्यार पाणी म्हणटा पळय ते पद्दतीन हे लोक करतात. आतां तेणें कितें सांगलां, नॉन रिटर्निंग वाल जो आज सांजे पर्यंत बसयत म्हणून सांगलें तेणें. वयल्यान जें कवर करपाचें आसलें कापेतीचेर तें तेणें फाल्यां पर्यंत तें करता म्हणून सांगलें तेणें. प्लस फिल्टर आसा तेणें तें करता म्हणून सांगलां, फिल्टर घालपाचें. दुसरी गोश्ट, ते क्लोरीन जे घालताले टाकी धुवताले, आज पर्यंत म्हाका दिसता केलेंच ना. पयलीं करताले ते खबरच ना कितली क्वॉन्टिटी घालपाचें, कितें करपाचें. फाल्यांच्यान तेणें करता म्हणून सांगलें तें. ना समज जालें, हें समज तेणें समज करूं ना जाल्यार आतां इलेक्शन कोड असल्या कारणान आमी मातशी कमी प्रमाणात लोक येयल्या. आतां सगळ्यांक सांगना आमी, राती जवळ 8 सुमार आमी अशें एकामेकांक म्हणून ते हे येयल्या, इतले लोक येयल्या. हें जर जालें ना, इलेक्शन कोड काबार जातलो, तेन्ना मोठ्या संख्येन आमी हांगा येतले आनी मागीर हांगा कितें जाय पळय न्हू, हेंची सर्वस्वी जबाबदार ते आसतले. कितें आयलें मोर्चे कितें हाडला? उदका लागून. कितें जालें? आतां आमकां उदक 4 दीस आसता, 4 दीस आसना, अशें करून उदक आसता. पयर आमकां 4 दीस उदक आसा, रातचे दिसाचे
चालूच आसलें आनी आतां 3 दीस जालें उदकच ना. चालू असल्यार 4 दीस वचून चालू उरता ना जाल्यार 4 दीस तेन्ना बांय सुकना. ते भुरगे बाळ आसा सामकें ताणेन सामकी हें जालें. आमकां न्हंय ना, झर ना, बांय ना, वयर सड्यार आसा आमी आतां. तुम्ही धरणाकच लोक ते धरणा लोक आमी धरण कसलो शिफ्ट केले धरणा उदका खातीर तुमकां व्हरून दुसऱ्या गांवांक घातले. हय उदका खातीर आमकां वाडे व्हरून घातलें. उदक दिता म्हण सांगलें बांय मारल्या थंय बांयक उदक पडना. त्या सड्यार आमी सामकी 2 नंबरां पूण लोकांक न्हंय आसा. आमकां कपडे धुवपा सुद्दां उदक ना थंय. एप्रिल मे म्हयन्यांत बांयो आडटात. उपरांत ह्या लोकांक टँकरान उदकाची पुरवण जाता पूण तांकां तें पावना. देखून काजूवाड्या वयल्या लोकांक 4 किलोमीटर पयस येवन झरीचें उदक भरून व्हरचें पडटा. उदक आमकां 2 ते 4 किलोमिटर वचून हाडपा पडटा आनी टँकर उदक सप्लाय करता पूण ते तितलें पावना. थोडेशें दिता ते सगळ्यांक. आमी काजवाड्यासान कांदी बागान दिसान येतात. पयस येता न्हू व्हरपाक उदक. उदक ना कांय कपडे धुवपाक खावपाक सगळें हांगा येवं पडटा व्हरपाक. उदक ना आमकां. कितले फाल्यां येयले तुमी उरताना? आमी येयले 7 टँकर येता कितले 1 आठवड्यान येता. 1 आठवड्यान कितें 10 दिसांनी वयता. आमकां प्लॅन केलो पडटा. सकाळचे 4 उठून येवं पडटा. सकाळी 4 उठून तुमी उदक व्हरपा येतात. वाडी कुर्डी सावन आमचो खबराकार प्रहर सावड्डेकार आनी बाळ्ळेच्यान रमेश नायक रावत. पणजेची पोटवेंचणूक आयतारा जातली. शुक्रारा सांजे प्रचाराचो समारोप जालो. आचारसंहितेचें उल्लंघन जाल्ल्याची एक्कय कागाळ अजून मेरेन आयली ना अशें निर्वाचन अधिकारी विवेक एच पीन सांगलें. वेंचणुकेच्या दिसा जातल्या एक्झिट पोलांचेर भारतीय वेंचणूक आयोगान बंदी घाल्या. The campaigning time for 11 Panji Assembly by-election ends today at 5 p.m. and so far campaigning process of all the political parties have gone fine. We have not received any complaints as such, major complaints per se. And from now till the date of poll, that is 12 midnight, it would be silence period as per the Representation of People's Act and as per the guidelines of Election Commission. And we hope to have a fair and a smooth election process. भारतीय वेंचणूक आयोगान एक्झिट पोल सांगतल्यांची तोंडात दाबून दवरल्यात. वेंचणुकेच्या दिसा सकाळी 11 ते सांजे 6:30 मेरेन ओपिनियन पोल वेंचणूक सर्वे दाखोवपाक बंदी घातिल्ल्याचे वेंचणूक आयोगान सांगले. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार यशवंत परब. परतून घेवया एक वेवसायीक विसव. भाजपाचो पणजेचो उमेदवार सिद्धार्थ कुंकोळकाराच्या गाडयेचेर शेवटून मारिल्ली बाटलेचेर आतां आरती परती चर्चा सुरू जाल्या. मुख्यमंत्री म्हणटा गुन्यांवकारांक वेगळीच धरतले जाल्यार काँग्रेस म्हणटा हे मतदारांची सहानुभूती मेळोवपा खातीर पद्धतशीरपणान रचिल्लें नाटक. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान हे घडणुकेचो निषेध केला. तो म्हणटा कुंकळकाराचे गाडयेचेर हल्लो करप्याक सांज मेरेन धरतले अशें पणजेच्या पुलीस निरीक्षकान सांगलां. अश्यो घडणुको घडच्यो न्हय हे खातीर पुलिसांनी सादूर रावपाचे आदेशय आपणे दिल्ल्याचे मुख्यमंत्र्यान सांगलें. नितीन गडकरीची व्हडली रॅली पळोवन थतरवितर जाल्ल्या विरोधकांनीच हे काम केलां आसूं येता अशें सिद्धार्थ सांगता. हांवें तेजेर इन्क्वायरी करपाक लायला. एक स्पेसिफीक मनशाचें नांव त्या गुंडांनी म्हणजे घेतलें. म्हाका दिसता तें आमच्या PI कळ्ळां. ते PI कदाचित ताका अरेस्ट आज करता म्हणून सांगता. म्हाका अरेस्ट जावंक ना दिसता तो. बट अरेस्ट करता म्हणून सांगला तो मनीस मेळोंक ना कारण तेंच्यांनी गुंडांनी कोण स्पेसिफीक म्हाका नांव घेवपाचें ना म्हाका सांगपा लागलो. तो तेंच्यांनी PIक नांव दिलां ताजें बट ताका अरेस्ट केलो वयतलो. ज्या अर्थी ते तेजें नांव घेता ज्या मनशाचें त्या अर्थी ताका अरेस्ट जावपाक जाय आनी हे कोणाक रिलेट आसा हें सोदून काडप. हांवें तेंकां सांगलां 2 दीस म्हणजे कायदा आनी सुवेवस्था ही वेवस्थीत उरपा खातीर आमच्या सगळे PI DYSP हे सगळे कार्यनिवृत्त आसा. पयले पावट इलेक्शनाक म्हाका दिसता एक सगळी खालची पातळी कालच्या इन्सिडंटान गाठली आनी पणजेकारांक ताची पूर्ण जाणीव आसा. मागीर काल जाल्लो म्हजेर हल्लो रातचो इज अ व्हेरी अनफॉर्च्युनेट इन्सिडंट. खंय तरी गेले आमी 19 इलेक्शनां केलीं 94 पूण केन्नाच असो प्रसंग नीच कृत्य केन्नाच कोणाच कडल्यान घडलें ना. पणजी पालिकेच्या भाजपाच्या नगरसेवकांनी सिद्धार्थाचे गाडयेचेर जाल्ल्या हल्ल्याचो निषेध केला. नगरसेवक मिनीन डिक्रुझान सांगलें असल्यो घडणुको 1994 पळोवपाक मेळटाल्यो. सरकारान ही गजाल गंभीरतायेन घेवची अशें ताणें मागलां. मे बी यू कॅन सी इट इन अ वेरियस एंगल्स पूण जे पद्दतीन जें कितें जालां तें एकूच तरेन पॉयंट आवट जाता.
हांव डिमांड करता असले CMा कडेनूय आमी मागणें करता आनी हेजेर इमिजिएट एक्शन जावचें म्हणून मागणें करता. पूण जे पद्दतीन कितें जालां तेजे टार्गेट खंय वयता ते सगळे जाण जाणा. काँग्रेसीचो गोंय प्रदेश अध्यक्ष गिरीश चोरणकार म्हणटा हें सगळें पद्धतशीरपणान तयार केल्लें नाटक. बाबुशान सरळ सांगला ताचो हे घडणुकेंत अजिबात हात ना. आपणाकय वेंचणूक हिंसेविणे जाल्ली जाय आनी ताका लागून ताचे विरोधात हिंसेची एकय कागाळ कोणें करूंक ना हेंवूय तो नदरेक हाडून दिता. की रातची घटना घडोवन हाडली हें जवळ जवळ लोकां भितर स्प्रेड जाल्लें आसा. कारण जे गुंडागिरीची भाशा हांव तेगेले पळयतालो की गुंडागिरीची म्हणून पणजेन गुंडागिरी कोण केल्यात ती पणजेकारांक सांगपाक गरज ना. 2017 हांव कॅन्डिडेट आशिल्लो. हांव याद करून दिसता आमच्या टोकार एक टेबल आशिल्लें आनी थंय टेबलांचेर एक बायलां बसलेली. सिद्धार्थ कुंकळकर स्वता थंय आयलो, तें टेबल उडयलें आनी टेबलाचेर जो इलेक्टरल रोल आशिल्लो इलेक्शनाक रोल दवरप हें कायद्या प्रमाणे आमी केल्लें. ते कायद्याच्या हेजे भायर आमी बसलेले 200 मिटराच्या. तो देंवलो तेज्यान तें पळोवपाक जायना जालें. थंय गर्देन बायलांचे मदीं गेलो, ते बायलां बसलेले आशिल्ले थंय आनी बायलांक सगळ्यांक थंय धुकळून ओडून तो रोल काडून भायर मारलो. तेजे नंतर हो पुलीस स्टेशनार वयता आनी कावंटर कंप्लेन आमचेर करता. सो गुंडागिरी करपाची हें फ्रस्ट्रेशन जातकच कोण करता, कारण ताका तेन्ना राग आशिल्लो, ताका रिजायन जावपाक पडलेलो म्हणून. तेज्यान तें इलेक्शन त्या दिसा पळोवपाक जायनाशिल्लें. तें इलेक्शन जाता तें मनोहर पर्रीकराचें. जाल्यार आम आदमी पार्टीच्या कोतान हो सिद्धार्थाचो फकत पब्लिसिटी स्टंट. पूण ह्या विशयाचेर आपवाले चड कितें उलोवपाकय पळयनात. हे घडणुके विशीं कितें खबरच ना अशें ते सांगतात. बॉटल मारता ते खरेंच लोकांनी मारला काय स्वता मारून घेतलां पब्लिसिटी खातीर तें आमकां कांयच खबर ना. सो ताजेर आमी कॉमेंट करप असो बरो दिसना म्हाका. कित्याक म्हणटू कांयच खबर ना न्ही कितें जाता. पॉप्युलॅरिटी वाडोवपा खातीर बी करूंक शकतात तेंय खबर ना आमकां. आमकां सांगपाचें अशें ना, पूण आमी नकळ असो आमी ताजेर टिका करूंक शकना. पणजेच्यान आमचे व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख आनी श्याम च्यारी. गोवा युथ फॉरवर्डान गोंय विद्यापीठाचो निबंधक YV रेड्डी तशेंच मुख्यमंत्र्याचे उपकार मानल्यात. विद्यापीठान 82 पदां खातीर 15 वर्सांचो राबितो दाखलो आनी कोंकणीचें गिन्यान आसपाक जाय ही अट सदळ केल्ली. गोवा फॉरवर्डान ताच्या विरोधात आवाज काडल्या उपरांत हे बाबतींतली जायरातय फाटीं घेतल्या. ह्या पदां खातीर उमेदवार युवकांनी भरिल्ले फीचे पयशे तांकां परत दिवचे अशें गोवा युथ फॉरवर्डान मागलां. ह्या प्रश्नाचेर ह्या फुडें झुजतले. गोवा युथ फॉरवर्ड सदांच तरणाट्यांच्या फाटीं उबो रावतलो अशें गोवा युथ फॉरवर्डाचो अध्यक्ष राज मळिकान पत्रकार परिशदेंत सांगलें. जो इशू आमी घेवन फुडें सरिल्ले डॉमिसायल युनिव्हर्सिटीन 82 पोस्टाक तो आमकां खंय तरी गोंयकारांक न्याय मेळ्ळो आसा आनी काल तेंच्यांनी ती एडवर्टिजमेंट विथड्रॉ केल्ली आहा. तशेंच आमी मागता की बाबा ह्या इशू खातीर जितलेय स्टुडंट्स आसले एंड दे हॅड अप्लायड फॉर दीस पोस्ट तेंच्यांनी 1000 रुपया फी पे केल्ली ती बाबा खंय तरी हांची रिफंड जावची. कमिटी काडलेली आहा एक प्रजय वायगणकर आनी रुणाल केरकर टू मॉनिटर दुसरे कसले हांगा जॉब्स आहा जेजे डॉमिसायल एप्लिकेबल ना ते पर्सनली मॉनिटर करतले एंड एनीथींग कम्स टुवर्ड्स अस रिगार्डिंग डॉमिसायल इशू इन गोवा आनी आमचे गव्हर्मेंट जॉब्स वी विल टेक इट फॉरवर्ड. पणजेच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. आयच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपता. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv ह्या आमच्या वेबसायटीचेर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट फॉलो करात. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365 मोग आसचो.